आयज संकश्टी गणपतीचो दीस. गणपतीक सगळ्यांत चड आवडटा ते म्हणजे मोदक. आनी त्या निमतान म्हाज्या मम्मीन देवाक नेवेद दाखोवपा खातीर आंब्याचे मोदक केले. सगळ्यान पयलीं मम्मीन थोडेशें उदक गॅसीचेर गरम करपाक दवरलें. तेतूनच इल्लेशें मीठ, 2 चमचे गांवठी तूप आनी एका आंब्याचो रस मिक्सराक लावन घातलो आनी बरें धवळून घेतलें. उदक बरें गरम जाल्या उपरांत तांदळाचें पीठ घातलें आनी गॅस बंद करून धवळून घेतलें. आयची टीप हीच की आमी उदक बरें गरम करूनच तांदळाचें पीठ घालूंक जाय. पीठ निवल्या उपरांत बरें मळून घेतलें. मागीर मम्मीन एक आयदान गॅसीर दवरून थोडें गोड, आंब्याचो रस, 2 चमचे गांवठी तूप, काजीचे कुडके आनी वेलचीचो पावडर घालून बरें मिश्रण केलें. गोड बरें विरगळे उपरांत गॅस बंद केली आनी चून घातली. मागीर मम्मीन मोदकाच्या आयदनांक तेल लावून मळलें पीठ आनी गोड घालून मोदक तयार केले आनी गॅसीर दवरून उकडून काडले. सगळ्यान पयलीं मम्मीन देवाक नेवेद दाखयलो आनी आमच्या शेजारच्या प्रियल बायक मोदक खावपाक दिलो. चला तर पळोवया आमचे प्रियल बायक कितें म्हणटा ते. काकी मोदक बरे केले. चॅनलाक लाईक अँड सबस्क्राईब करा.